सुरुवातीक आमी गायन घेऊया A16 पेज 8. Paular Paul, marun watu soluya, levador shange Jerusalem. Paular Paul, marun watu soluya, levador shange Jerusalem. Jerusalem shar deva vostice. Takacami toi melum wats pace. Jerusalem shar deva vostice. Takacami toi melum wats pace. Paular Paul, marun watu zoluya. Deva doshun gevun Jerusalem. Paular Paul, marun watu zoluya. Deva doshun gevun Jerusalem. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे मीस भेटयला संपलेल्या आंतोनियो मिकायल आनी कारोलिना डिकुना देवान ताची काकलूत करून सर्गीच्या सुखाक तांकां घेवंक ह्या मिसान तांचे पासत मागता. त्याच बरोबर रेशना मार्टीन बोतेलो हे भुरगें आपलो वाडदीस मनयता. देवाक दिन वाचून ही मिसाची भेट भेटयता. ह्या भुरग्याचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत हांव मागता. आयज दुसरी भाव भयणां आपलो वाडदीस हो काजराचो दीस मनयतात. तांचे सगल्यांचे देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत मागता. पिडेंत आसलेल्यांचो सगल्यांचो उगडास करून मागता. अदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं जाणां कोश्टावताच. देवान तांकां पेखोवणी दिवंक ह्या मिसान तांचे पासत मागता. आख्या संवसाराक पडलेलीं आसात आमचीं गोंयचीं भावां भयणां, आमचीं गोंयचीं पयस आसात. तांकांय देवान हे पिडेंतली राखूंक आमी मागता आनी सगल्यांक सोंपेपणी आपल्या गांवघरा येवंक तांचेय पासत ह्या मिसांत आमी मागता. आमच्या जण एकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख धरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकुतकोर सोम्या काकलुतकोर. तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय. क्रिस्ता काकलुतकोर क्रिस्ता काकलुतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुतकोर सोम्या काकलुतकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जिवणपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या स्वयंभाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. तुवें बासायलोली देणी आमी ओळखूंक पावल्या. ती आमकां मेळटली म्हूण आमी दुबाव धरिना जावच्याक आमचो बावाट आनी बोरवांचो थीर कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. दोमदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. आंत्योके आनी इकोने थावन थोडे जुदेव आयले. पोजेक गुबडावन ताणें पावलूक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण समजून
ताका शारा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीस येवन ताचे भोंवती एकतावले तेन्ना तो उठलो आनी परतून शारांत गेलो. आनी दुसऱ्या दिसा तो बार्नाबासा बरोबर देर्बेक गेलो. देर्बे शारांत शुभ वर्तमान परगटून जायते शीस केल्या उपरांत पावलू आनी बार्नाबास लिस्त्रेंतल्यान आनी इकोनेंतल्यान आंत्योकेक परतले. तांणी शिसांक गोठाय दिली आनी भावार्थान थीर रावात म्हूण सांगले. देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जायते कोश दोग आमी सोसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एके पवित्र सोबेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून जाचेर ताणें विस्वास दवरलेलो त्या सोम्याचे आदीन तांकां केले. पिसिडिया प्रांतांतल्यान ते पानफिलियेक पावले. पेरगा गांवांत देवाचे उतर परगटूच ते आतालेक गेले आनी थंय थावन तारवार बसून आंत्योकेक पावले. हाचे आदीं ह्याच शारांत तांणी संपयलेल्या वावरा पासत भावार्थ्यांनी तांकां देवाची मोजत मागून तांच्याच हातांत घाले. हांगा पावतूच पवित्र सोबेक ताणें एकठांय केली आनी देवान आपणाक केल्ले तितलेची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें भावार्थाचे दार उगडले तेय बी तांकां सांगलें. शिसा बरोबर ते थंय जायतो काळ रावले. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराक जोय. सगळीं म्हणया सर्वेस्पराक सोय. तुवें रोचलाय तें सगळें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुजें वंदन करूं. तुजे राजवटेची मोहिमा गावूं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब सर्वेस्पराक जोय. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वा आनी तुजे राजवटेची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी तोखता. जबाब सर्वेस्पराक जोय. म्हज्या तोंडान सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगळ्यो रोचना स्तुती करूं. सासना सासनांक. जबाब सर्वेस्पराक सोय. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. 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 कश्ट मरण सोसून मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावं आनी अशें आपले मोहिमेन भितर सरूंक हे सगळे क्रिस्ताक घडोवन येवंक जाय आसलें. सर्वेस्पराक सोय सोय. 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 सर्वेस्पर तुमचे सव्य असो. तुमचे सवे आसूं. जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उंचांबोळ ओ बेजूड जावं नये. हांव वेता आनी हांव तुमचेशी येता अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापा सोरी वेता म्हूण
तुमी संतोश बरीच जातले आसल्यात, कित्याक बाप म्हजे वण व्हड. हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी विस्वास दवरच्याक आतां हे घडच्या आदीं हांवें तुमकां सांगलां. आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो. म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना, पूण हांव बापाचो मोग करता आनी बापान फरमायलां तें पाळटा म्हूण संवसाराक कळोन येवंक जाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्त. बाबा भणीनो, आमच्या क्रिस्ती धर्मांत एक वोज केन्नाच उणी आसना. खंयची ती जाणात तुमी? एक वोज सदांच आसता आमच्या बरोबर. ती जावन आसा कोश्ट, दुमाळो, सफरींग एंड पर्सिक्युशन. चडशे कोश्ट सगल्यांच्या जिवितान आसा. थोडी जाणां म्हणटात, अरे तुका कित्याक हें सफरींग, कोश्ट कित्याक हें इतलें? हांव जाणा, एक भयण दुयेंत आसली भुरगेच पिरायेंतावन, आनी हे भयणीक जायते जाण येवन सांगताले, तुका कोश्ट हे सफरींग पडलां कित्याक तुमच्या घरान कितें ना कितें जालां केलां. पावबडीनो, हें चिंतप वांकडें जावं. म्हाका उगडास आसा, आमची आवय बरी नासली तेन्ना आमच्या आवयक सांगताले, गाडयांगेर वच आनी यो, इतले तूं कोश कित्याक काडटाय, सफरींग. आनी तिणें म्हणलें, म्हजो देव एकूच, देवान म्हाका दिला आनी होच देव तें परतून व्हरतलो. देवाक जाय जाल्यार हांव हे कोस सोसूंक तयार आसा. म्हज्या डॅडीक गोच्च्यांक सांगताले, ताका व्हर गाडयांगेर अमकें थिंगासोर वेता, बरें जातलें रोखडेंच, केन्नाच वचूंक ना. बाबडीनो, आयज आमकां वाचपांनी हें उगडास करता, बागेवन पावलो लेगून देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जायते कोश दोग आमी सोसूंक जाय. आयज बागेवन पावलूच्या ह्या वाचपान दोरेतो तुमी आयकलां कितले ताच्या जिवितान कोश आयले. भिवंक ना तो, फातरायलो ताका, मेलो म्हूण सांडलो ताका, शीस येयले उठयलो ताका, गेलो थंय बंद जावंक ना. एक एक गांवान, लिस्त्रेन, इकोनियान, दर्बेक, आंतियोकेक, हे गांव पार करीत गेले. कितें करूंक? हे कोश दुमाळो आसतना लेगून दुसऱ्यांक बरी खबर सांगूंक, जेजूची बरी खबर सांगूंक. जायते जाण ताका फातरायताले, दे वर अगेन्स्ट हीज वर्क. ही नेवर बॉदर्ड अबाउट. जायते फावटी दुसऱ्यांचे आमी आयकूंक जायना. जायते फावटी घोडेक आमकां एक एक कोश येता, आमी दुसऱ्यांचे आयकोता, रोखडेंच सोकला पडटा. सोरोप कात सोडटा रोखडीच. ते भशेन आमचें जिवीत जाता, आमी रोखडीच सोडून दिता, आंग काडटा. आमचेशीं जायना हें, आमचेशीं घडना. कित्याक देवान म्हाका दिला? देव नोको आसलो म्हाका असले कोश पडटा म्हणून? आनी आयज कोरोना व्हायरसाक लागून जायते जाणां हेच प्रश्न करता, कित्याक देवान दिला गाय, कित्याक हे कोश्ट? जायते फावटी देवाचे मोहिमे खातीर हे कोश्ट आमी भोगचेय पडटा. बागेवन पावलो कोरीतकारांक बरोवन दुसरे चिटीन म्हणटा, जो तुमी कोश सोंसतात, तुमच्या कोश्टा वरवीं दुसऱ्यांक धीर घोटाय मेळटा. बाबडीनो, एकल्यान कोश सोंसले कितल्यांक साल्वार जाता, कितले साल्वसांव मेवता, कितल्या जाणांचें जिवीत एक बदलणी जावंक आदार मेळटा. आमी तें पळयना जायते फावटी. एकल्यान कोश सोंसले दुसऱ्यांक साल्वार जावपाक, दुसऱ्यांच्या जिवितान कोश येता ते तांकां फुडो करपाक, आदार मेळपाक देव जायते फावटी हे कोश्ट आमच्या जिवितान पडयता. देव जाणा,
पूण आमचे वरवीं जायत्या जाणांक साल्वार जावंक मेवता. आमची पवित्र सभा क्रिस्ताच्या उदकान आनी रोगतान भिजयलेली पवित्र सभा. भाव भयणीनो, आमी बावतिजमा वरवीं उदकान पवित्र स्नान घेता. जायत्या जाणांनी रोगतान पवित्र स्नान घेतलें, आपलें रोगत वारयलें. आनी आमचो नमुनो जावन आसा जेजू. जेजू वरवीं, जेजून आमकां जिखून घेतल्या आपल्या ओमळीक रोगता वरवीं, आनी आमकां तो साल्वार करता. हेच भावार्थान आमी धीर घेवया आनी देवाच्याच भावार्थान, ह्याच आमच्याच भावार्था वरवीं देवाचेच जानवायेन मोगान वाडोवंक आनी दुसऱ्यांक धीर दिवंक ह्या मिसांत कृपा मागुया. भेटवणे वेळार आमी गायन घेवया C14 पेज 34. तेणी आमची पेटोवंक घालता, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मौनां तूं कोळपिता. स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता, गोवा हुंडो आल्त्रा राहता, ताकाचो रोस समर्पिता. आमचे सुख सोर पेटयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. बापा, सगल्या देण्याच्या दातारा, तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी वमता. आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केल्याय, तशें सर्गींचो तो उच्चारां व्हरतो प्रिमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोल दोलबार निरंतरी गायताच तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी ससनी कोराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वाडवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगोटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सौम्या, संवसाराच्या सोडवंडरा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा, सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडोय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भणीची काकलूत कर. आंतोनियो, मिकायल आनी कारोलिना ह्या भावण्याची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज वाडदीस समरमता रेशोना बोतेलो ह्या भुरग्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. SCCची भुरगीं आपल्या एग्जामी करूंक तयारी करतात, तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. कोरोना व्हायरसा हे पिडेक लागून जायत्या जाणां कोश्टावतात. सायबा तुजो आदार तांकां दी म्हूण मागता. अशा क्वार मारिया देवाचे माई संगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. बाबा भणीनो, कोश्ट आमच्या जिवितान रावूंक येना. देवाचेर पातयेतल्या मनशांचे कोश्ट देवूच नपयत करता, पयस काडटा. आमचो बाबाट देवाचेर तीर आसल्यार सगल्या कोश्टांक फुडो करूंक आमकां बळ मेळटा. जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान हें बळ आमकां मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती
तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. हसत्या तोंडान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ताचे व्या देवाच्या पुता बापाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे भोव पवित्र कुडी आनी रक्ता वरवीं सगल्या म्हज्या खोटेपणांतलो आनी सोर वायटांतलो म्हाका निवार आनी सदांच तुज्या आज्ञा पाळूंक म्हाका आदार दी आनी तुजे सोशिलो वेगळो सरूंक कधीच निर्म नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेलार आमी गायन घेवया D5 पेज 49. Vaartace dole amka tuti Jesu tuka polong mogo amka zagoy Jesu vaartace dole amka tuti Jesu tuka polong mogo amka zagoy Jesu Lista dovondo Lista tamno soro Shoda Jesu chico Tace jiverogo Vaartace dole amka tuti Jesu tuka polong mogo amka zagoy Jesu. Otmik कोमिन्याचा आक्त. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्करण तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगल्या वस्तूं परस तुजो मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव मोडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजान तूंच आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्म नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart.
I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिसकाल. पास्काचे समारंभेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कोडी रोगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बरोबर महिमेवंत कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसो तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडेता. शेवटाक गायन घेवया F5 पेज 88. देवान आमचेर आशिर्वाद घालून आपल्या मोगान आमकां सांबाळून आमचेर आपले मोगा मोफागून संतोष आनी शांती आमकां दिवं. देवान आमचेर आशिर्वाद घालून आपल्या मोगान आमकां सांबाळून आमचेर आपले मोगा मोफागून